एक पोरणे नळे घरांतो आशिली मिगेले आवसो. तिणे म्हाका जन्म दिताना आशिल कै धरांधर पावसो. तिणे म्हाका जन्म दिताना आशिल कै धरांधर पावसो. आत्ता कविता वाचन करूक प्रतिमा नायक येतसचे आनी कॉलेज वतना कविता बरोवचे हव्यास केला आनी हिंदी प्राध्यापकी जावन 8 वर्स कारकळा कोडियालबैल आनी बेंगलोरांत सेव केला आनी कोंकणी सांस्कृतिक संघ या कमिटींत ಜಾಯಿನ್ ಜಲ್ಪರಂತೂ ನಾಟಕ ಕವನ ಕಾಣಿ ಗದ್ಯ ಬರಹ ಬರೋನು ಬಹುಮಾನ ಹಂಕ ಮೆಳ್ಳ हांव मस्त मोगानी प्रतिमा नायक तांकां कविता वाचन करूक आपयतास. सगळ्यांक मेगेलो मोगाचो नमस्कार आनी शुभ सांज. हें मेगेलें प्रथम कवन हांव कोंकणी सांस्कृतीक संघांतू कमिटींतू सदस्य जातरी हांव बरोवचें कोंकणीन बरोवचें स्टार्ट केलेलें. म्हाका कोंकणी सांस्कृतीक संघाची एक इन्स्पिरेशन म्हळ्यार मस्ती उमेद येयली. सगळे एक्टीव आसात तांतू तशें हांवें एक्टीव जावन आसूं म्हणून म्हाका एक घरांतू दुवेने उमेद दिल्ली, सगळ्यांनी उमेद दिली. तशें बरोवचें सुरू केलें हांवें. तांतू मस्त नमुने पुरा बरयलां हांवें. जाल्यार आतां एक मस्त कडेन सांगिल्लें सांगता आसा जेन्ना मस्त खुशी जाला तशी तुमकां खुशी जातली म्हणून हांव लेखून हांव वाजयतां. आवसो मेगेल मोगा आवसो वयर हांव बरयलेलें जाल्यार ती आतां ना. एक पोरणे नळे घरांतू आशिली मेगेली आवसो. एक पोरणे नळे घरांतू आशिली मेगेली आवसो. तिणे म्हाका जन्म दिताना आशिल कै धरांधर पावसो. तिणे म्हाका जन्म दिताना आशिल कै धरांधर पावसो. तितले दुखींतय चेरडा पळोवन आयल कै तिगेल तोंडारी हासो. तितले दुखींतय चेरडा पळोवन आयल कै तिगेल तोंडारी हासो. सांदकून कश्टारी होड केलेली तिची मेगेली मोगाची आवसो. सांदकून कश्टारी होड केलेली तिची मेगेली मोगाची आवसो. उलोचें शिकताना तिणें म्हाका शिकयलें गोडी गोडी कोंकणी मधुर भास. उलोचें शिकताना तिणें म्हाका शिकयलें गोडी गोडी कोंकणी मधुर भास. बुद्धी येताना जिवनांतू चुकी मोसू कोरनाका म्हणू तिणें मेगेलें घेतलें भासू. बुद्धी येताना केदनाय जिवनांतू चुकी मोसू कोरनाका म्हणू तिणें घेतलें मेगेलें भासू. पळयता पळयता आयलो मेगेलो 5 जन्मा दिवस. पळयता पळयता आयलो मेगेलो 5 जन्मा दिवस. तिणें खावयलो म्हाका गोड गोड पायसो. तिणें म्हाका खावयलो गोड गोड पायसो. तिची मेगेली जन्मदाते मोगाची आवसो. तिची मेगेली जन्मदाते मोगाची आवसो. जल्निमिती म्हाका जल्लींती 2 आवसो. जल्लींती म्हाका 2 आवसो. कोंकणी माता आनी जन्म दिलेली आवसो. कोंकणी माता आनी जन्म दिलेली आवसो. आज हांवें हें कवन बरोवचें कै कारण ही दोग आवसो. आज हांवें हें कवन बरोवचें कै कारण ही दोग आवसो. तांकां हांव केदनाय विसरना म्हणून तुमकां हांव दिता भासो. तांकां हांव केदनाय विसरना म्हणून तुमकां हांव दिता भासो. पावसडी आनी येवची पावसडी वयव्या. हें कवन जुनांत पावसडी प्रारंभ जाताना पावसडीचो अनुभव घेतची उडगास करतची फुडलो केलो उडगास काडतची बरयलें. म्हळ्यार आमी हळ्ळीची कारकळची आमगे ती व्हड हितल जावन आमकां पुरो मेळटा ते पुरो अनुभव करतची हांव बरयलेलें. वैशाख मास गेलो शाक धांवलो. वैशाख मास गेलो शाक धांवलो. पावस आयलो तंपाय आयली. पावस आयलो तंपाय आयली. शालेक चेडूं भायर सरलीं. शालेक चेडूं भायर सरलीं. मुल्ल्यांतू आशिल्ली सत्ते भायर येयली. मुल्ल्यांतू आशिल्ली सत्ते भायर येयली. वल्ले जावन खेळटा घरा आयली. वल्ली जावन खेळटा खेळटा घरा आयली. तेदना मेगेली अम्मा रक्ता आशिल्ली. तेदना मेगेली अम्मा रक्ता आशिल्ली. हुना हुना खाण म्हाका तिणें खावयलें. हुना हुना खाण म्हाका तिणें खावयलें. भरणी आशिल्लें साल किर्लो आपे मिडी भायर येयली. भरणी आशिल्लें साल किर्लो आपे मिडी भायर येयली. साल्ला उपकर जाल्ली किर्ला गशी केल्ली.
सल्ला उपकार जाल्ली किर्ला गळशी केल्ली अप्पे मिडी नोंचे जिब्बेक लायलें अप्पे मिडी नोंचे जिब्बेक लायलें टायकिले डांगर जाल्ले गांठी बुत्ती केली टायकिले डांगर जाल्ले गांठी बुत्ती केली अशी पावसाळी आयली भारी खुशी जाल्ली अशी पावसाळी आयली भारी खुशी जाल्ली तशी नमून नमुन्याचें खाण जेवण जाल्लें तशी नमून नमुन्याचें खाण जेवण जाल्लें जाल्यार मस्तू पावस आयलो जाल्यार मस्तू पावस आयलो तळी भरलें बांय भरली न्हंय भरली तळी भरलें बांय भरली न्हंय भरली आमकां हें पुरो पळोवन मन भरलें खुशी जाल्ली सगळ्यांक धन्यवाद म्हाका अवकाश दिलेले यूथ ऑफ GSB सगळे टिमाक हांव आभार जावन आसा म्हाका फोन येताना खुशी जालो संतोशान फोन करून सांगलो आनी गोविंद मामाने फोन करून सांगला जेन्ना हांव वॉट्सअप तेन्ना बंद केलेलो मात्र म्हाका गोतू ना ताणें फोन केलो मी ते हांव आयलें मागीर खंयच म्हण सोदून हांव एक विंगडा बरेच आशिल्ले फुडें गोती आशिल्लो जाल्यार रे चंदेक हास्य करून बरेंचें क्विक जाता जाल्यार म्हाका घरांत काम देवन टायम मेळना सॉरी माफ कर का म्हाका लायक बरेला तुगेले ಅವಸುಲ್ ವಿಷಯ ಬರೆಯಲ್ಲ ಪದ ಮಕ್ಕಳು ಆಗಿಲ್ಲ ಹುಡುಗ ಶಾಪುರ ಏಕೆ ವಜ್ಜುನು ಏಕೆ ಐಕೂನ ಶಾಪುರ ಲಂಕೇಶ್ ಅನೇಕ ಬರೆಯಲ್ಲ ನನ್ನ ಅವ್ವ ಮುನ್ಸನು ಅವ್ವ ಮುನ್ಸನು ಅವ್ವ ನನ್ನ ಅವ್ವ ಫಲವತ್ತಾದ ಕಪ್ಪು ನೆಲ ಮುಣ್ತು ಕೇಳಿ ಬಾರ್ಲಾಯ್ಕೆ ಒನ್ ಆಫ್ ದಿ ಬೆಸ್ಟ್ ಪೋಯಮ್ ಇನ್ ಕನ್ನಡ ಲಿಟ್ರೇಚರ್ ಲಂಕೇಶಲ್ಲ ಸತಿ ಸಾವಿತ್ರಿ ಊರ್ಮಿಳೆಯರಂತಲ್ಲ ನನ್ನಮ್ಮನಿಗೆ ನಿಮ್ಮ ಭಗವದ್ಗೀತೆ ಬೇಡ ಮುನ್ಸಕ್ತ ಕೇಳಿ ಬಾರ್ಲಾಯ್ಕೆ ऐकत अपयत पावसाळ धन्यवाद अभिनंदन प्रतिमाय